निजामुद्दीन मडगांव राजधानी एक्सप्रेस गुर्जर आंदोलनाक लागून मातशी उसरां पावतली. ट्रेनीत कितलेशेच गोंयकार आसात. राजस्थानांतल्या गुर्जर आंदोलनाक लागून ट्रेन शेनवारा सकाळीं 2 वरां मथुरा स्टेशनाचेर उरली. ट्रेनीत कितलेशेच गोंयकार आसात. ट्रेन उसरां सुटली. ट्रेनीच्या स्टाफान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ट्रेन सुमार अर्दवर उसरां म्हळ्यार सांजे 5 वरांचेर मडगांवां पावतली. पळयात विश्वनाथ नेनेचो राजधानी एक्सप्रेसांतल्यान रिपोर्ट. राजस्थानात जे गुज्जर आंदोलन चलता त्या गुज्जर आंदोलनाचो फटको आयज रेल्वेक बसला आनी दिल्लीच्यान जी निजामुद्दीन एक्सप्रेस जी आसा जी मडगांव वयता, मडगांव दिल्ली निजामुद्दीन एक्सप्रेसीक लेट जाला आनी जवळ जवळ मथुरा स्टेशनाचेर ही राजधानी एक्सप्रेस आहा ती 2 ते 2.5 वरां उरल्या. आनी आमच्या वांगडा आमी हांगा पळोवपाक शकता की गोंयचे जे कांय पॅसेंजर आहा ते सुद्दां तेंची सुद्दां हांगासर गैरसोय जाल्या. आमी तेंचे कडल्यान जाणून घेवया की कितें जाला तें एग्जॅक्ट. कितें जालें आयज ट्रेन केन्ना लेट जाली? निजामुद्दीनच्यान ही ट्रेन 11 सुट्टा आनी ती कोटाक म्हाका दिसता 3 3:15 कितल्यांक तरी पावता. पूण म्हाका दिसता आतां मथुरा जंक्शनाचेर त्यान आतां ती 3:20 सुटला. सो त्या आंदोलनाचो आमकां खूब फटको बसलेलो आसा हांगा आनी म्हाका दिसता गोंयान पावपाक आमकां लेट जातलो अशें दिसता. कितले वरां उरले तुमी हांगासर? मथुरा स्टेशनाचेर आमी 2.5 वर उरले. ओके, 2.5. आनी केन्ना सुटली आतां ती ट्रेन थंयच्यान? आत्तां 3:20 सुटला. ओके, हरशी ही ट्रेन आतां खंयच्या स्टेशनार वचपाक जाय आसली? आतां खरी ती 3:15 कोटा स्टेशनार वचपाक जाय आसली, मिन्स राजस्थानाक. पूण आजून ती पावंक ना. जस्ट आत्तां ती मथुरा सोडला तेणें. सो आतां कितल्यांक पावता तें पळोवया. ओके, तुमी आतां खंय वचपाचें आसले? हांव आतां पनवेल देंवपाचो आनी थंयसून पुण्या वचपाचो आसलो. पूण म्हाका I guess late जातलो. ऑफिसांत पावपाकूय मागीर नेक्स्ट डे लेट जातलो आनी सगळेच म्हणजे टायम टेबल फुडलें मिसमॅच जातलें. गोंयच्या शिखा पांडेन भारताच्या ओडीआय टिमींतल्या वर्ल्ड कपांत शेनवारा पदार्पण केलें. इंग्लंडांत चालू जाल्ल्या वर्ल्ड कपांत ऑलरावंडर शिखा खेळटा. पोरूं ते भारता वतीन T20 खेळिल्ले. भारताचे एक खडेगांठ प्लेयर म्हण शिखान आपली वळख निर्माण केल्या. भारतान पयली बॅटींग करून 281 रन्स काडले. शिखाक बॅटींग मेळूंक ना, पूण बॉलिंगेंत ते परजळ्ळे. हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट व्हॉट्सएप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करात. नमस्कार.